देव बरो दीस दिवंक सुमेस्तांक कशीं आसा सकाळां सकाळीं उठून ब्रेकफास्ट कालें करचें म्हणून तो टेन्शन आसता तुमकां आसूंक पुरो आज कालें करचें फाल्यां कालें करचें म्हणून रातभर न्हिदानांत न्हिदयेन ती कालें ब्रेकफास्ट करचें सकाळीं उठून म्हूण टेन्शन आसता. आज हांव तुमकां रुचीक मात्रिणी परमोळीक पानपाळे कशें करचें म्हणून सांगता. तुमी सुरे तांदळाचे पानपाळे खावंक पुरो. आज हांव बासमती तांदळाचे पानपाळे करनासा. तशें तांदूळ भिजत घाला, काल रातीक भिजत घाल्लो धुवन आनी बरें नितळ धुवन भिजत घालीचे. पळय आज बरो भिजला. हो मिक्सी जारान घालन बरो करून गंद वांटून हाडया. मस्त गंद जायचे पानपाळे ते दाळा मात्री रुचीक आनी पातळ जावन बरे जातात, परमोळीक जातात. तशें हो तांदूळ पूर हांव मिक्सी जारान घालन आसा. बासमती तांदळाचे पानपाळे मस्त बरे जातात परमोळीक जावन. तशें मस्त टेस्टी आसा. तुमी चिंतूंक पुरो हाचें कालें बिरयानी करूंकूच आमकां तांदूळ हाडूंक कश्ट आनी बासमती तांदळाचे इतल्या मोलाचे तांदळाचे पानपाळे खंय म्हूण चिंतूंक पुरो. एक पटीन करून पळया, मागीर तुमी परतेन करशात. पळय ताचो परमळ आनी टेस्ट. आखां हांव उदक घालता इल्लें म्हळ्यार तुमकां कशें गंद वांटूंक जाय तितलें उदक घाल्यार जालें. आनी उदक चड जाल्यार टेन्शन करीचें म्हणना, कित्याक म्हळ्यार आमकां पातळ पीठ जायचें. हांवें आतां पळय मस्त उदक घालून वाटल्यार तुमचें सगळें घरांत उस्तलोंक आसा ताचें मिक्सी जारांतलें पुरा हें कालें म्हणटात पीठ. सो तुमी कितलें जाय तुमकां तितलें उदक घालून वाटल्यार जालें. आतां हांव ताका घालें आनी पळय इल्लें मिक्सी जारांत पुरा लागिल्लें आसलें न्ही पीठ, ताका उदक घालन आनी हें कितलें जाय हळट करचें. मस्त दाटय नाका, मस्त पातळय नाका. तुमी पळोवयेत पानपाळे करूंक पातळ जायचे मात्री. मस्त पातळ केल्यार पानपाळे तितले बरें जायनात. इल्लें दाट आसलें पीठ देखून इल्लें उदक घालन पातळ केलें. पळोवयेत कितलें पातळ जालां म्हणून. मस्त जाणी सांगचें आसा म्हजे पानपाळे सामा येनात म्हणून. सो दाट केल्यार ते टेस्ट आसनात तितलें आनी बरें जायनात. पातळ केल्यार बरें. आतां हांवें ताका रुची प्रमाणे मीठ घालें आनी पळय इतलें पातळ जाल्यार रुचीक जातात पानपाळे आनी परमोळीक, कित्याक म्हळ्यार तांदूळ बासमती यूज केला न्ही तशें. आनी तुमकां सकाळीं हाचे वांटूक चटणी सांबर कालें बुडोवन खावयेत. पळय राप्प जाता. इतलें पातळ हांवें दाखयलां तुमकां स्पुनांत. इतलें पातळ जायचें. आतां कायल मस्त ऊन करची. बरी ऊन जाल्या उपरांत हाका तूप घालचें. हांवें नारले तेल आनी तूप मिक्स करून घालन आसा. बरें जाता तूप घाल्यार आनकी परमळ आनी आनकी रुचीक. तशें हें बरी कायल ऊन जायचें, तेल बरें तापाचें. ताच्या उपरांत इल्लेशें वांकडें करून ही कायल हाका पीठ घाल्यार जालें. वांकडें घाल्लें पीठ पळोवंक पुरो पातळ न्ही, तशें चारी कुशींनी बरें वता आनी पातळ पानपाळे जातात. तुमी कायल स्ट्रेट दवरल्यार एकाच कुशीन दाट जाता. त्या खातीर इल्लें स्लँट वांकडें केल्यार जालें. पळया पानपाळे कितले आनी बसतानंत कोलो परमळ असो. कोले परमळ रुचीक म्हळ्यार मस्त परमळ जातात. म्हळ्यार हे म्हजो फस्ट असो पानपाळो न्ही, तसो इल्लो सामा येवना. मागीर मागीर बसताना सामा येतात पानपाळे आनी पातळ. आनी पळया तुमी कितले बरें पातळ जाल्यात. पातळ जाल्यार मात्री रूच चड, दाट जाल्यार ते टेस्ट येना. मागीर हाका परतून आनी एक बाजून तुमकां दाखयता पळोवया. हाका चटणी मेळ्ळ्यार सकाळीं बरें जाता खावंक आनी मस्त हेल्दी न्ही अशें प्रकारान केल्यार घरांत. भायल्या पानपाळे हाडचे गुंतून आमकां कशें खंयच्या तेलांत कशें भाजून दितात म्हणून. तशें आमी घरा राप्पा करून अशें पानपाळे करून खावयेत. हांवें आज बरो सांबार केल्लो आसा. ताका इल्लो मुस्कां भाजी पुरा घालन आनी कालें तें मुळो आनी पुरा घालन बरो सांबार केल्लो आसा. ताचे वांटूक हे पानपाळे केल्यार पोट घट्ट जाता. तशें पळय 2 पानपाळे रेडी केले हांवें. एक 3 पानपाळे केल्यार पोट घट्ट जाता. थोडी मस्त पानपाळे खातात. तुमकां कितले जाय तितले भाजून खाया. पानपाळे भाजतना म्हळ्यार भाजून जाल्या उपरांत एका वयर एक दवरनाकात, ते आणटातात. सपरेट एक दवरून मागीर निवल्या उपरांत वयल्या वयर दवरल्यार जालें. हाका म्हजो सांबार रेडी आसा. मुस्क्या भाजयेचो सांबार मुळोय घाल्लो सुपर जाला. ह्या हाचे वांटूक हांव म्हजें ब्रेकफास्ट एन्जॉय करता. तुमी अशें करून खाया. तुमकां लायक जाल्यार एक लायक करा, कमेंट्स करा. बाय बाय, टेक केअर.